जुवांच्या पहिल्या पत्रांतले वासाप. भुरग्यानो, शेवटींचो काळ हो एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हणून तुम्ही आयकला आणि आता जायते क्रिस्ता विरोधी उठल्यात. देखून हो शेवटींचो काळ म्हूण आमी समजून घेवयेत. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय, देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेंस ते रावते आसले. अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जाला. पूण भाग्यवंतान तुमकां मागल्यांत देखून सर्व संगतीची तुमकां समजोनी मेळ्ळ्या. तुमी सत नेनात देखून हांव तुमकां बरयता म्हूण चिंती नाकात. तुमकां ही समजोनी आसा आनी सता तावन फट केदींच उपजाना म्हणून तुमी जाणात. देखून हांव तुमकां बरयता. देवाचे उतार हे. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमंचाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतेल्यांक देवाची भुरगीं जावंचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्ता मांसा वरवीं वा कुडीचे सायंबीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक साहजली. जुवावन ताचे विशांत रुजवात दिवन परगटले. तो मुजे उपरांत येता तरी मुजे आदी आसलो जाल्ल्यान तो मुजे प्रास पयले स्नान घेता. म्हूण जाचे विशांत हांवें सांगले तो होच. ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मोइसे मारिफात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचे उतार हे.